मडगांव नगरपालिकेन बेकायदेशीर रितीन गांधी मार्केटांतल्या दोन पसऱ्यांची पावणी केल्या असो आरोप करीत कितलेशेच नगरसेवक, सत्ताधारी नगराध्यक्ष आनी मुख्य अधिकाऱ्यांचेर तापले. नगरपालिकेचे काळे धंदे चल्ल्या असो आरोप कांय नगरसेवकांनी केला. बाजार समितीच्या अध्यक्षान आनी नगराध्यक्षान हे सगळे आरोप न्हयकारल्यात. म्हणटकूच जो पळय आतां तो एलिगेशन करता, ऑब्वियसली जे चेअरपर्सना व्हीसीपी पळय आतां आमचे ते प्रेसिडेंट आसा तेजे आमचे हाजे मार्केट कमिटी, ताजे वयल्यान आमकां सगळ्यांक भोगोवचें पडटलें. ताका गरज नाशिल्लें रिजर्वेशन आसतना सेटींग करून हातून आनी एकलो गँग मरे आसा. ही त्यो दोन शॉपां खंयचो एक चेड्डी गँग म्हणून वावुरता म्हणून आयकलां हांवें. तो मरे ती शॉपां सगळी भानगडी करता. एकलो खारें बानायले कोणाक दिला आनी एकला आनी कोणाक दिला, कालकोंड्याच्या एका भुरग्याक दिला. 4,500 हजारांक, 4,500 हजारांक हो भाड्याक दिता शॉपां. जी शॉपां 15,000 घनश्यामान चालता तेजे 18 हजारांक कोणीय ऑक्शनाक घेता. म्हणजे हे सगळे प्री सेट तांचे सारकें सेटिंगाचेर जालां हें आनी इलेक्शना टायमाचेरूच केल्या भानगडी सगळे बिजी आसतना. अशें जर म्युन्सिपालिटी जर खावपाक लागले, म्युन्सिपालिटी कसलो रिकवरी हांगासर कसलोच पयशे येना, रिकवरी ना. 25 कोटी भायर आसात, तेजेर कोण लक्ष दिना. सनसडे येदो व्हडलो जळून मोकळो जाल्लो आसा. 40-50 लाख रुपया ते आतां खर्च आसा. सगळो पॅरलायज जाल्ले आसा. आमच्या ह्या कावन्सिलाक कांयच पडून गेलें ना. दोन ऑक्शन जाल्या गांधी मार्केटान शॉपाची. एक्चुली ते म्हणटा फायल आमची, कावन्सील म्हणटा फायल आमकां येवपाचें मार्केट. 100% येवपा आमच्या सायड तो. हय, सो आमच्या मार्केट कमिटीक ते येवंकूच ना. नाय मागीर म्हाजे कडेन फायल पावली ना, नाय सायन मारली ना. आमी कोणाकूच खबर ना ती ऑक्शन हें केलां म्हणून. नाय आमी रेजोल्युशन दिवना की ते ऑक्शन करया म्हणून. These shops? This is done by the CEO. I'm not. I don't. But you have signed me. You have signed or not? But every this all this procedures of auctioning, everything was done by the CEO. That is fine, but you have signed the final A. कितें ना, CEO has signed it. I just seen म्हणून आहा तें. हा, तू सीन केला. हय. तू sign Final, this is agreement is signed by the CEO. No?